सरोप भाव तू किती झालं हुशार ताणे स्त्रियेक विचारले विचारले बागेंतल्या खंयच्याच रुखाचे फळ तुम्ही खावंक नसो म्हूण देवान तुमकां खरेंच ताकीद सांगला. पूण जाणवायन वय मू वय तो जाणवायन बरोलो की ना ताका देवान रस्त्यान तो कसो आसलो परतो न्हू वाचती वळू एजेकेल 28 वर्स 13 वास सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा तूं परिपूर्णताची मोर जावन आसलोय आसलोय जाणवायेन भरलोलो जाणवायन बरलो फळ्या ते चुका नाकात एक एक उतारा पळय तो जाणवायन बरलो बुद्धवंत तो आनी वडोल कितें आयकल्लें तुमी बुद्धवंतांक आपल्या शिंत्र्यांनी देव देखून आमी बुद्धवंत जावचे नाका आनी बुद्धवंत म्हणून चिंतचे नाका बुद्धवंत म्हणून चिंतल्यार आमच्या मारी पातूत देव कितें करता आमकां संपटोवन घालता. संवसाराची खंयचीच बुद्धवंत काय जाणवाय तुका आनी म्हाका आमकां नाका भाव म्हयनो ती जाणवाय आसल्यार भाव म्हयनो आज कितले जाण पडल्यात तांच्या त्यात संवसाराच्या जाणवाय वरवीं बुद्धवंत काय वरवीं. आनी हो स्त्री कितें म्हणटा देवान सांगला न्ही खावूं नजो म्हणून स्त्रियेन सरपाक जाप दिली दिलें बागेच्या रुखाची फळां तुम्ही खावये पूण बागेच्या मदेगात आसा त्या रुखाच्या फळा विशीं देवान आमकां सांगला ती तुम्ही खावंक नसो. मदेगात आसा आतां तुमकां कितें समजता आतां बागी म्हळ्यार जालें सगळ्या गार्डन सोबीत सोबीत रूख आसा फुलांचे फळांचे बरे रूख आसा पूण मदेगात आसा जिवीत असो रूख वडो आयकलें मग जिवीत कोणा तावन येता तुका जीव या जिवीत कोणा तावन येयला तो जिवीत असो रूख कोण सरस्वत देवस देखून तेदोळ आयकलें नाकाच्या फळांनी कितें फुंकलो श्वास पिंकलो आनी मनीस एक जीव प्राणी जालो वो जिवीत असो रूख म्हळ्यार सर्वेस्पर भाव भयणीनो खंयच्याय रुखाचें फळ खावयेत पूण ह्या लुसिफर म्हणल्या आंजान ह्या रुखाचें फळ खावंक ताणें चिंतलें कुशी वेलें हांव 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 म्हणून आयकना तुमी वो जिवीत असो रूख म्हळ्यार सर्वेस्पर देव केदींगच ताजो जागो ताजो स्थान ताजो मान ताजी महिमा केदींगच तूं अशें नाका आनी कोणाकच खंयच्याच रचनेक दिनाका दिताय तर तुवें पडताय सरस्परा दिवसो मागीर तुमकां आयको मेळटलें निमाणें हांवें परतून मागीर रिपीट केलें सरस्परा तुज्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. आज जायते जाण तुमी फटवून पडल्या तितलें आयको न्ही 7 जाणां जावन आमी सरस्परा दिवसो स्थान मान महिमा मनशांक दिता भियोन तुजे म्हाका कोणी तो मनीस येवन दी खंयच्या पदवेर आसूं दी खंयच्या अधिकार तो वडील जावं दी सडील जावं दी अधिपती जावं दी पदवेदार जावं दी तुजे बरी तो मनीस कोणाकच देवाक दिवचो स्थान मान ताका दिवंक वचनाका आनी दिताय तूं पडताय दिताय तुज्या कुटुंबांत अनवरां विघ्नां येतातच दिताय पळय तुज्या बिझनसान मात न्ही तुज्या कुटुंबान मात्र न्ही. हांवें थोडे धाकले हांगा तिक्के भितर येवच्या पयल्यान दिले देवाचो सेवाक तो जावन आसलो ताच्या तोंडार पर्स जळ आसलो हांवें कालच तो व्हिडिओ पळयलो ह्या भावेशान नांव सांगना तुमकां मागीर भाव म्हणालो ताका ताच्या बायलेक पयशांच्या आशेन झगडें जालां मात्र न्ही मारामारी जाल्या मात्र न्ही पुरे मिडियार तांचें नांव येवन आज ती विंगड जाल्यांत म्हणून. एकल्या दोगा देण्याची सेवा करूंक जायना म्हणल्यार सर्त वो